अराउंड 8 सुमार कितें घेवपा खातीर म्हणून सो आयलो. 2 जाण आशिल्ले. सडनली हे जाय करून मागीर समजे तेजी गळ्यान हात घालून चेन ओडली आनी तिका धुकलून उडयली आनी धांवले मागीर. दिसा ढवळ्या पिलेन वाठारांतल्यान चेन स्नॅचिंगाची घटना उक्तडार येता. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण सालिगांव पुलीस स्टेशनाच्या अंतर्गत येवपी पिलेन पीडीए कॉलनीन एका स्टेशनरी दुकाना लागीं घडिल्ली घटना जावन आसा. सकाळी 8 वरांचेर 2 जाण मोटरसायकलीन ह्या स्टेशनरी दुकाना लागीं आयले. तातूंतलो एकटो देंवून दुकानार गेलो. जाणें दुकानार आशिल्ल्या बायले कडेन कितें तरी सामान मागूंक लागलो. तें दिवपाक लागूनच्या वेळार ती बायल उठली. ताणें सरळ तिच्या गळ्या कडेन हात घालून तिची भांगराची सळपळी तोडून काडली आनी त्या बायलेक थंय सोडून मोटरसायकलीर बसून धांवलो. हो सगळो प्रकार सीसीटीव्हीन रेकॉर्ड जाल्लो आसा. ह्या विशींची अदीक म्हायती विक्टीम बायलेच्या चलये कडल्यान जाणून घेवयात. मॅडम हांव साई प्रसाद कुबडे उलयतां, इन गोवा तो रिपोर्टर. आतां एक सकाळी कितें चोरी जाल्या म्हणून आयकला हांगासर पीडीए कॉलनीन. तुमचे थंय न्हू तें? हय कितें शॉप आहा तुमचें मॅडम? हय शॉप आसा. मातशें म्हाका एक्सप्लेन करून सांगता की कितें जाल्लें आनी कितल्यांक चोरी जाली आनी डिटेल कितें आहा ती मातशी? अराउंड 8 सुमार एज अ शॉप कितें घेवपा खातीर म्हणून सो आयलो आनी 2 जाण आशिल्ले. ओके. आनी सडनली हे जाय करून मागीर समजे तेजी गळ्यान हात घालून चेन ओडली आनी तिका धुकलून उडयली आवयक अच्छा अच्छा आनी धांवले मागीर. बाकीचे सगळे डिटेल्स पुलिसांक सांगला. सांगला. सो दे आर ऑन इट. कितल्यांक मॅडम येयलेले ते 2 जाण? अराउंड 8:15. ओके. आनी कितले गाडी घेवन कसली? कसली ती खबर ना, क्लियर ना. पूण हे टू व्हिलर? टू व्हिलर. ओके. सो एकलो मागीर कितें शॉपा कडेन भितर येयलो? कितें? एकलो शॉपा कडेन भितर येयलोलो? हय शॉपा कडेन आयलो. अच्छा. आनी मागीर कितें मागलें तिच्या कडेन? कितें हे ते दाखय करूंक लागलो आनी ओके. मागीर एकदम तिच्या गळ्यान हात घाले आनी चेन ओडली. ओके. आनी मागीर थंयसून पळोवले ते? हय. ओके. कसो दिसतालो कितें हेचे पयलीं कितें येतालो सरावंडींग शॉपा कडेन बीन अशें काय आयजूच फर्स्ट टायम ना येयलो? तसो हे न्हय, पयलींचो असो म्हणजे रेग्युलर येवपी न्हय. मे बी पयलीं एकदां आयला जायत बट तसो हे न्हय. अच्छा. म्हणजे लोकल हांगचो न्हय, ह्या एरियेंतलो न्हय. ओके. आई की पडल्या ते कितें लागला तिका? हय फाटीक लागला तिका. अच्छा. तकली आनी फाटीर पडली ती. पडल्या. ओके. कितें चेन काय मंगळसूत्र ते? चेनची. चेन. ओके. एप्रॉक्सिमेट कॉस्ट कितें आसूं शकता? ना म्हाका आयडिया तशी ना. ओके. पूण हय इट वॉज अ हेवी चेन. हेवी चेन आसली. कळयला पुलिसांक न्हू? हय कितें सांगलें पुलिसांनी? कितें सांगलें मॅडम? ते आपले करता. होपफुली इट विल बी ट्रेस. लेट्स सी. आयज आमी पावल्या पीडीए कॉलनी. पिल्यारना हांगासर म्हणटात ही एरिया जी पडटा ही सालिगांव पुलीस स्टेशनाक पडटा आनी हांगासर एग्जॅक्ट येवपाचें कारण म्हटल्यार आमकां एक इन्फॉर्मेशन हांगासर मेवल्या ती म्हटल्यार की एक शॉप आसा. म्हाज्या फाटल्यान तुमकां एक स्टेशनरी शॉप दिसता. ह्या स्टेशनरी शॉपाचेर सकाळी 8च्या सुमारास एक चोरी जाल्ली आसा. आतां ह्या चोरयेची फूल डिटेल आनी अपडेट जी आसा ती सद्याक अशा तरेन आसा की शॉपाचेर ओनर बसलेली आसली आनी कोण अज्ञात जे मनीस आसात ते एक मोटरसायकल घेवन हांगासर शॉपा कडेन येयले. एकलो जो आसा हो मोटरसायकलीचेर बसून रावलो. तो तेचो वांगडी दुसरो आसा तो त्या शॉपा कडेन येयलो आनी जी शॉपाची ओनर आसा तिच्या कडेन कितें मागूंक लागलो की आपल्याक हे कितें सामान जाय म्हणून. सो ते सामान जाय म्हणून तेणें कितें निमित्त काडलें आनी थोडो वेळ तो थंय तेणें टायमपास केलो आपल्याक हें जाय तें जाय म्हणून. आनी थंय जसो ताका चान्स मेवलो तेणें कितें सामान मागलें पळय आनी सामान दिवपा खातीर ती ओनर आसा ती फ्रिजी कडेन गेली. इतल्यान तो चोर आसा पळय तो शॉपान एक स्टेप भितर येयलो आनी थेट तेच्या गळ्यांतली जी चेन आसा ती तेणें काडपाक ट्राय केली आनी जबरदस्ती तेणी चेन ते ओडली आनी ती शॉपकार आसा ओनर तिका तेणी धुकलून उडयली एका खुर्चेचेर आनी ती थंय सकळा पडली. थेट चेन तेणी मारली आनी थंयसून तो गाडयेचेर बसून दोगूय ते वांगडी आसात पळय ते हांगासरल्यान पोवन गेल्ले आसात. ही गजाल जाली पळय ती सकाळी 8च्या सुमारास पीडीए कॉलनी हांगासर घडलेली आसा. ही गजाल पुलिशेक कळटा. सालिगांव पुलीस हांगासर घटनास्थळी पावली. तांच्यानी आपल्या तरेन इन्व्हेस्टिगेशन केल्लें आसा. हे सगळें कितें आसा पळय ते एक सीसीटीव्ही फुटेजीन सगळें कॅप्चर जाल्लें आसा.
सो आता हेचेर पुलीस सद्या तपास करीत आसात. सद्याक जी इन्फॉर्मेशन आमकां मेळ्ळ्या ती म्हणली जाल्यार एक गोल्ड चेन आसा पळय ती चोरांनी स्नॅचिंग करून ते थंयसून पावलेली आसात अशी इन्फॉर्मेशन आमकां सद्याक मेळटा की ती चेन आसा त्याचो कॉस्ट जास्त प्रमाणात आसा अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक मेळ्ळ्या. आनी जी ओनर आसा ती सद्याक इंजर्ड जाल्ली आसा. तेच्या फाटीक मातसो मुको मार लागलेलो आसा आनी आतां थोड्याच वेळान तिका हॉस्पिटलांनी ट्रिटमेंटा खातीर आतां व्हरतले अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक आमकां मेळ्ळ्या. ही एरिया जी आसा ही PDA कॉलनी हांगासर आसा आनी हे जुडिक्शन पडटा पळय ते सालिगांव पुलीस स्टेशनाक पडटा. सो अशेंच अपडेट तुमकां आमी सकाळी जे 8च्या सुमार एक स्टेशनरी शॉपाचेर 2 अज्ञात चोरांनी एक चेन स्नॅचिंग करून जे हांगासरल्यान पावलेले आसा त्याच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे, सालिगांवच्यान.